तेच तर करतो. छान गो भेटली घराकडे म्हणजे आमच्या अंगणान हांगासर येवन आमी जेन्ना घरा भितर सरपालो फाटल्यान हळूच तो भितर सरलो. म्हणजे हांगासर स्टेप्स आहा घराचे, थंय येवन रावलो आनी तेजी परिस्थिती पळयल्यार बरी नाशिल्ली. म्हणजे कितें सांग, तो चलता आसतना असो हालतालो. म्हणजे आमकां केन्ना घुंवळ बी येवन हें जायना ते प्रमाण तो मातसो घुंवतालो. तसो घुंवलो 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 आनी परत आमच्या हांगा आंगणान येवन बसलो स्टेप्सा कडेन. मागीर रोखडेच आमी आमचो हांगासर संदीप पारकार म्हणून आहा ताका, म्हणजे तो आमचो न्यूज रिपोर्टर हांगासरले कसले लोकल न्यूज ह्यो बी आसता ते सगळे तो चडसो हाडटा. ताका कॉन्टेक्ट केलो. तेणें मागीर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कॉन्टेक्ट करून तेणी आतांच ताका आपले गाडी हाडून ताका ते घेवन गेल्ले आसात. सो ते आपूण खंय तरी बरें, म्हणजे तेंचें कितें हॉस्पिटल आहा बी खंय तरी तांकां व्हरतले अशें म्हणून तेणी इतलें सांगलां. आनी आमी आतां ताका हँडओवर केला हेंच्या सगळ्याच्या उपस्थितींत. कितल्यांक गजाली ही जवळ जवळ 7:15 म्हटल्यान आमी खंय भायर गेल्लीं, तितल्यान 7:15 सुमार घरान येतालीं. सो घरांत म्हणजे आमकां पयलीं कळना कितें आमचे हांगासर कुत्रे बी आसा. पूण पळय जाल्यार मागीर तो दुसरो असो प्राणी दिसलो आनी तो हळूच म्हणजे फाटल्यान येयलो. म्हणजे तेजी मनस्थिती बरी हें ना सामकी, म्हणजे कितें सांग, चलपाक बिलपाक गेले तशें जायना. पळयता छान गो भेटली न्हय गो आमची. फॉरेस्टार सांगणार, तो सांगणार संदी कळ्ळें ना म्हणून त्या भानगडी कोण पडना.